सरकारान सगळ्यो ज्यो स्किमी लास्ट मिनीट हाडल्या ह्यो सगळ्यो स्कॅम स्किमी कित्या खातीर म्हणटा हांव हाय सिक्युरिटी नंबर प्लेटाचे 4 वर्सां जालें सरकार अजून मेरेन तो जाग्यार व्हरूंक शकना. टॅक्सीवाल्यांचो इश्यू सॉल्व करूंक शकना. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो मॅटर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर भलतेच कामांनी इनवॉल्ड आहा. सो हांव मागता सरकारा कडेन ह्या फॅग एंडान आनी ह्या वर्सान असल्यो मेजर डिसिजनां कसलीच घेवं नाका. दुसरें एक सारकी घडणूक म्हणजे दोळ्या फुडें आयल्या तितून हें कवर कर. ही घडणूक कितें जाणा तूं आमी गोंयांत कोंकणी हाका प्राधान्य आसपाक जाय म्हणून आमी सदांच म्हणटात. आनी चड करून जंय पब्लीक इंटरॅक्शन आसता थंय कोंकणीची गरज चड आसपाक जाय. आतां एक मुंबयच्या हायकोर्टांतल्यान एक लेटर आयला की डिस्ट्रिक्ट जजाक कॉरिजेंडा म्हणला नॉलेज ऑफ कोंकणी एसेन्शियल आशिल्ली थंय नॉलेज ऑफ कोंकणी मराठी ऑल्सो एसेन्शियल म्हणून केल्ली आहा. हांव तुका हें दाखयना. हें कितें म्हळ्यार जुईज जे गोंयचे इश्यूज रिजॉल्व करपाक बसतले ते भायल्यान हाडटा. अरे सगळ्यांकूच भायल्यान हाडटा. बरें आहा लेबर क्लास आमकां जाय पडटाय. जुईज तरी गोंयचे आसूंक मरे. क्वासी ज्युडिशियल बॉडीज गोंयच्यो आसूंक जाय. त्यो पसून आतां क्वासी ज्युडिशियल बॉडीज IAS ऑफिसर जावपाक लागले. सो गोंय उरला खंय. आनी हांव मागता ऑपोजिशना कडेन असले इश्यूज ह्या दिसांनी घेया. टाटा पावर आमी बोवाळ मारतकच टाटा पावरान म्हणलां आमकां नाका म्हणून. नाजाल्यार टाटा पावर डिस्ट्रिब्युशन घेवपाक सोदताले. हे तें SIR जमनींनी स्टार्ट केलां. जमनीचे SIR कित्याक जाय सरकाराक. म्हळ्यार जमनीचो जो आवय बापूय ना तो तुजी जमीन. म्हळ्यार वेकंट लँड तें बील हाडिल्लें तें आमी जें सिलेक्ट कमिटीक घालां तेंच परतें हाडूंक सोदतात. म्हळ्यार कोमुंदरीच्यो जमनी खावंक सोदतात. आरे ते शेतकारांच्यो जमनी मरे. तूं शेती करपाक आदार करा मरे तुमी तें कांय करना. जमनीचेरूच दोळो आहा सरकाराचोय बी. सो हांव मागता की ह्यो ज्यो स्किमी आहा पयशे करपाच्यो त्यो ह्या दिसांनी हाडनाकात. मुद्दाम देवा खातीर. कित्याक लोकांक तुमी एक इच एंड एवरी स्टेप तुमी लोकांक जंबळ करतले आनी रस्त्यार हाडटले. आनी ह्या पावसान लोक बरे घरा आसूं दी. लेट देम बी सेफ and let it rain well.